हॅलो फ्रेंड्स, कशे आहात तुम्ही सगळी? आयज म्हाका दिसभर व्लॉग करपा मेळना कित्याक काल आमी गेल्ली बिचोली म्हाज्या मामागेर, म्हटल्यार रितीच्या आजो मामागेर. तरंगा आसली. तरंगा म्हटल्यार देव बी म्हणटात आमी. ती आमगेर येता तुळशी लग्ना दिसा येता आनी दुसऱ्या दिसा ती वयता परत. तुळशी लग्ना दिसा येता म्हणून ते आमकां कोणाक वचपा मेळना कित्याक सगळ्यांगेर तुळशीची लग्न आसता म्हणून आमी मागीर सगळीं जाणां दुसऱ्या दिसाच वयता. आनी रिती पळय कितें करता पळय रिती. रिती हय पळय मस्ती करपा लागले परत. तेका आतां न्हिदोवपा म्हणून हाडलेलें, पयला तें न्हिदना. म्हटलें तुमच्या कडेन मातशें उलोवया. आयज दिसभर येवपाकूच मेळना म्हाका, व्लॉग करपाकूच मेळना म्हाका. की राती जाली, रात आमकां बरीच रात जाली आनी सकाळची बी लेट जाली मागीर उठपाक आनी सामकें टायर्डशें जाल्लें म्हणून आतां म्हटलें मातशें रेस्ट घेतल्यार बरें म्हणून हांव लेटूच येयलें. आनी कालचे तरंगा कोणाक जर खबर ना तरंगा म्हटल्यार कितें ती तुमी वचना. थोडे शूट केले कित्याक आमी भितर घेतना म्हाका शूट करपा मेळना, भायर काडटना म्हाका शूट करपा मेळ्ळें. तुमी पळया वचोन. आनी आयज आसा सांगोड. सांगोड म्हटल्यार कितें तें हांव तुमकां फाल्यांच्या ब्लॉगान पळोवपाक मेळटलें. हांव वचना कित्याक रात जातली आनी बायक घेवन रातभर थंय रावपाक पॉसिबल ना म्हाका. आनी आयज म्हाजो उपास आसा. फाल्यां आमची जात्रा आनी जात्रा आमची दिवजाय आसता फाल्यां. दिवजांचो आयज आमचो उपास आनी उपासाचें हांव तेका घेवन म्हणून हांव वचना. तो गेला, वैभव गेला कार्ड म्हणून. तो तुमच्या कडेन हांव शेअर करता. तुमी पळया सांगोड म्हटल्यार कितें तें. आनी फाल्यां मागीर दिवजा आमची नवदुर्गा कुळदेवता आनी बोरये. तुमकां हांवें सांगलेलें दिसता, हांवें बोरये आमचो देव म्हणून. सो पळया फाल्यां आमची जात्रा कशी भरता ती. तुमी आजून तयारी कांय करूं ना, हांवें तयारी करपा जाय. फक्त कापड काडून दवरला आनी दिवजा हांवें मातयेची थोडी यूज करता. हांवें ती विकती पितळेचीच घेतली. हांवें पयले दिवस हांवें पोरूच पेटयल्ले कित्याक लग्न जावन म्हाका एक वर्स बाय जातो म्हाका मेळोकूच नासलें. पोरू म्हाका नवीन म्हाजी दिवजा, अंदू ही दुसरी म्हाजी. आमचे उपास कंटिन्यूज उरता. तुळशी लग्नाचो उपास तेच्या दिसा पयली एकादश येयली, एकादशीचो उपास आसता, ह्यो वर्साचेच आसता. एकादशीचो उपास, मागीर तुळशी लग्नाचो जोडव्यांचो उपास आनी एक दीस म्हाका गॅप मेळ्ळो शेनवारा. बाय पळया तेका आतां हें जाय, इयरफोन जाय, उलोवंक दिना. चला मागीर मेळटा तुमकां हांव. बाय. बायक न्हिदयले हांवें, रात जाल्ली पूण न्हिदोंक पळयनासलेलें, वैभव नासलो न्हू म्हणून. मागीर हांवें बेगीन बेगीन तें आयदनां काडलीं घासून. मागीर दूद तापोवंक दवरलें. तें रातचें उठता न्हिदेन दुदाक आनी म्हाकाय जाय आसलें. कामां जाली म्हणटकूच लास्ट मागीर क्लिनिंगा येयलें. सगळो वॉटर बिटर सगळो पुसून काडलो, बरो क्लीन केलो. कित्याक म्हाका सकाळचें रांदपाक जाय आसलें. सकाळीं आनी म्हाका इतलो क्लीन करपाक टायम मेळचो नासलेलो म्हणून आयजूच रातचें सगळें करून दवरलें. हें हांवें म्हाका दूद घेतलें आनी मागीर हांवें चणे फुगोवन घातले. फाल्यां हांव चण्याचो रोस करतलें. आतां तुमी पळया सांगोड म्हटल्यार कितें तो.
हे पळया, हे आमचे नवदुर्गेचे बोरये देऊळ. सांगोड म्हटल्यार देवी पालखेन बसवून बोटीन मागीर बसयता आनी थंय तळी आसा त्या तळयेन 5 फावटी रावंड मारता. आता तो सर आता कितें करतले, दिवजांक दिवस क्लीन करून दवरलेले, तेतून हांवें वाती घालून दवरल्यो. फाल्यां वयता आसतना ते तशेंच घेवन वचपाचे. फाल्यां मागीर थंय वयतकूच देवळान पावतकूच तेल घालून ताका हळद पिचर आनी फूल घालून मागीर आमी दिवजां पेटोवपाचें.